जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आता आता चल चल पुढे मोठा सांभाळा. जय श्रीराम. पेडो तोड घातलंय नमस्कार. आज आम्ही हे थर्ड आमचे हार्वेस्टिंग मशीन आम्ही पिल्यान गावान घातला. सकाळी पयलीं निल्ला घातले, मागीर सालिगांव गेले आनी आतां पिल्यान गांवांत. 2 दीस पयलींच संदीपबाईन कॉल केल्लो की पिल्यांची सुद्दां शेतां पिकलेलीं आसा म्हणून. सो ताका लागून बेगींतल्या बेगीन आमी डिपार्टमेंटा कडेन ही मिशनां जी आसा हार्वेस्टिंग अरेंज केलेली आसा. आनी आमच्या सालिगांव मतदारसंघान म्हाका दिसता सगळ्याकून पयलीं म्हटल्यार जाता, कित्याक थोड्याच कन्स्टिट्युएन्सीनी हे चालू जाल्लेले आसा हार्वेस्टिंग मशीन आनी तितूंतली आमची एक कन्स्टिट्युएन्सी. संदीपबाईन ज्या तरेन सांगलां की पिलेन पंचायत म्हणून म्हाका दिसता शेतकारांक तांचो भरपूर तेंको आसता आनी तांकां बियाणें तांकां सारें हे टायम टू टायम दिवप हे ते काम करीत आसा. म्हणजे तांचो एकूच हेतू आसा की शेत हे आसा हे पडीत रावचें न्ही. शेतकार भाव जे आसा हांकां एनकरेज करचें आनी चडांत चड शेतां ह्या पिलेन गांवांत जावचीं म्हणून हांव खरेंच तांचें कौतुक करता. आनी म्हाजे कडेन सुद्दां जें आमकां घडूंक हाडूंक मेळटा, कित्याक हांवें ह्या वटी कन्स्टिट्युएन्सीन सगळ्या कडेन सारें वाटलां. कंपेन्सेशन कितें कितें लागता म्हाजे कडल्यान जावं सरकारा कडेन जावं, थंय जंय शेताची नाशाडी जाल्या थंय आमी सगळ्यांक कंपेन्सेशन दिलेलें आसा. सो एकूच आमचो हेतू की आमचे शेतकार बांधव आमचे भाव आसात, आमी तांकां अन्नदाता म्हणटात आनी ताका लागून आमी तांकां मॅक्सिमम तेंच्यांनी शेत रावचें आनी हेजो फायदो तांकांच न्ही जाल्यार पुराय आमच्या गोंयाक जावचो ही आमचो एक हेतू आसा. चडांत चड शेत पडीत रावचें न्ही. सो ताका लागून आमी एनकरेज करता तांकां आमचे कडेन कितें कंपेन्सेशन हेल्प कितें जाय ती आमी करीत आसा. आनी संदीपबाईन सांगलां तशेंच की शेतां आतां मळपाक सुरवात जाली ती तेंच्यांनी सारकें सिस्टमॅटिकली करचें. म्हणजे सगळ्यांनी एकठांय जावन एक आपूण आपआपलें शेत करून घेवचें. कित्याक नाजाल्यार आपलें शेत पयलीं म्हणून म्हणजे खूब हितून अडचणी येता. सो ते करचें न्ही. बरे तरेन आमचें हार्वेस्टिंग सिजन जावचें देवा कडेन मागता की तांकां आमच्या शेतकार भावांक बरें धनधान्य दिवचें, बरें तेंची पीक ह्या वटी जाल्या ती तेंच्या घरांत बऱ्या भशेन पावची. हे सगळ्या फंक्शनाक आमचे मदीं हाजीर आसा आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीपबाई, आमचे पंचायत मेंबर संतोष बांदोडकर आसा, सुवर्णसिंग राणे, अंकिता, म्हाजो मित्र सयाजी राणे, सगळे शेतकार भाव तुमकां सगळ्यांक आयज कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा की हार्वेस्टिंग सिजन हो आमचो हितून एक सणूच म्हटल्यार जाता आनी तो आयज आमच्या पिलेन गांवांत सुरवात जाल्लो आसा. बऱ्या तरेन आनी एकदां सांगता की सगळ्यांनी शेतकार भावांनी आमच्या बऱ्या तरेन हार्वेस्टिंग आपल्या शेताचें करचें. थँक्यू. देव बरें करूं. नमस्कार. आयज आमी पिलेन पंचायती कडेन आसा आनी आमच्या शेतकार बांधवांचो एक रिक्वेस्ट आसलो की सगळीं शेतां पिकल्या म्हणून तांकां मिशीन जाय म्हणून. आनी आमचो MLA केदार नायक हेणेन आयज हें मिशीन आमकां प्रोवायड करून दिल्लें आसा. तशेंच आमचे पंचायती वांकडी आमचे अंकिता आसा, सुवर्णसिंग राणे आसा, संतोष बांदोडकर आसा, आमचो सयाजीराव राणे आसा, बाकीचे सगळे शेतकार आसा. तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. कित्याक हे मिशीन खूब दीस जाले खूब जाण सांगताले आमकां मिशीन जाय म्हणून. आनी हांवें आमच्या MLAकूच सांगलें सगळ्यांचें शेत पिकलेलें आसा तांकां मिशीन जाय म्हणून. कारण कितें पावस पडटालो आनी पावस पडल्या कारणान आमकां ती मिशिनां हाडपाक मेळनासलीं. कित्याक थोड्यांची शेतां पावस जाल्यार घालूपाक मेळनासलीं
आणि आता सध्या तरी वत पडलेलें आसा. MLAक सांगलें, MLAन रोखडेच आयज मिशन दिता म्हणून सांगलें आणि आयज मिशन हांगासर हाडलें. मागता सगळ्या शेतकारां कडेन की सुरळीत बरें एके लायनीन सगळीं शेतां आपली लिवन घेवची, मळून घेवची. कारण सगळ्यांक दिसता आपणाचें पयलें शेत काडचें, आपल्याक पयलें आपलें शेत पयलें लिवन घरा येवचें अशें सगळ्यांक दिसता. पूण सगळ्यांची शेतां ही सगळ्यांची लिवन जातली, मळून जातली. पूण कसलीच कोणा कडेन कितें हुजत घालनासतना सगळ्यांनी आपली शेतां बरे तरेन एके लायनीन ती काडून घेवची. म्हाका पंचायत ही सदांच जे बियाणे हे सदांच वर्सान वर्स दिता, तशें सारें वर्सान वर्स दिता. तसोच आमचो MLA आपले तरेन ज्या कितें शेतकारांक हेल्प जाय तो हेल्प सदांच तो करीत आसता. कसलेंच जावं तेजे कडेन कोण गेल्लो केन्नाच तो परतून येवंक ना. केन्ना जेन्ना तेजे कडेन कसलें काम घेवन गेल्लो जावं कसलेंच तो सदांच एक पावल फुडें आसून ते लोकांचें काम करपाक तो सदांच फुडें आसता. जी शेतां म्हाका दिसता सगळींच पिकोवंक ना. हे सायडीन सगळीं शेतां पिकलेलीं आसा. ही शेतां सगळीं काडल्या उपरांत रोखडेच दुसरे सायडीन जे उरल्या तेवूय शेतां रोखडें काडची आनी बरे तरेन हे सगळें आपलें जे धान्य आसा आपल्या घरांत पावोवचें. आनी तुमच्या जे शेतां रोयता खुबशीं म्हाका दिसता पयलीं पेंडींग आसली, रोयनासले. पूण आतां जेन्ना सारें दिलें, बियाणें दिलें, हितून चडशीं शेतां आमच्या पिल्यांची रोयता. उरलेलीं सुद्दां शेतां अशीच रोवची. कारण पयलीं खूब मानाय सोदचे पडटाले, कामेरा सोदचे पडटाले. पूण आतां तो टायम ना. आतां सगळें मशिनरी जाल्ली आसा आनी सगळ्यांक तेजो फायदो हो मेळटा आनी हो फायदो घेवचो तुमी आनी सगळीं शेतांय करची अशें म्हणटा. मागीर 2 उतर सोंपयता. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या हार्वेस्टिंग मिशनाच्या इनॉग्रेशन सोहळ्याक आमच्या मदीं आसा आमचे सालिगांवचे MLA तसेच GSIDCचे व्हायस चेअरमॅन श्री केदार नायक, तसेच रेज मागूज ZP श्री संदीप बांदोडकर, आमचे पंचायत वांगडी अंकिता नायक, आमचो स्वर्ण सिंग राणे आनी हांगा सगळे जमलेले शेतकार. आयज वर्सान वर्स तो केदार आमकां हे मिशीन जे आमकां हाडून दिता जे करून शेतकारांक ताजो बऱ्याचो बरो लाभ जावचो, वर्सान वर्स तेंची शेतां रोवची म्हणून. तशेंच आमी पंचायत म्हणून आमी बियाणे सारें सगळें तांकां लाभ करून दिता. आनी हे वर्सा पळयता आमी तेणी खुबशीं शेतां अशी केली आनी हेजे फुडें अशी शेतां बरे भशेन लावची आनी आनीक लावन आनीक तेजे आमचे पिलेन जो गांव आहा तो ग्रीन करून सोडचो. आनी ह्या आयच्या ह्या सुवाळ्याक सगळ्यांक तुमकां वेलकम करता हांव. देव बरें करूं.